सर आयज तुमी जे BJP युवा मोर्चान जे ऑर्गनायज केल्ले प्रोटेस्ट तेज्या बद्दल थोडी इन्फॉर्मेशन दिवची. पयलीं म्हणजे BJP युवा अशें न्हू, एक युवा सगळे गोंयचे युवा म्हणून असो प्रोटेस्ट ह्यो केल्लो. प्रोटेस्ट करपाचें कारण फाटले जे नीटाचे निमतान जे फ्री उमर खालीद, फ्री आनी कोण तो शार्जील, सो ह्या नांवान जे दिल्ले थंयसर बॅनर्स दवरलेले. काल हांगासर पणजे ताका अरेस्ट केल्लो. सेम म्हापसा दुर्घटना जाली, सेम थिंग. आमी नीट प्रोटेस्ट करता म्हणून आमी थंयसर म्हापशा तांकां प्रोटेस्ट करपाक दिलो, कित्याक की इट वॉज केल्लो प्रोटेस्ट. एक राग आसलो भुरग्या हितून तो करपाचो, पण त्या हितून खंय तरी मदीं घुसून जे हेंच्यांनी कोण कोण मदीं घुसले 7-8 जाणां कोण तरी आसले भितर. सो ते हेच्या खातीर जो जाल्लो तो सबंद वातावरण थंयसर तंग जालो. काल जर म्हापशा जर पळयलें जाल्यार शेकडे लोक काल म्हापशा ऑलमोस्ट सगळे बंद करपाचे हितून आसले, कित्याक की फ्री हेजे उमर खाली घालप म्हणजे एक खंय तरी टेररिस्टांक सपोर्ट केल्ले अशें म्हापशेकारांनी. सो हे ना म्हणून दाखोवपा खातीर काल सगळे पुलीस स्टेशनार जमा जाल्ले. आनी ह्यो आयज सुद्दां हांगासर जावपाचो उद्देश म्हटल्यार सेम थिंग, की असले फाल्यां स्टुडंट प्रोटेस्ट जेन्ना जाता सो असले हांकां एंटरटेन करप ना, आनी स्टुडंट्सांनी मातशें खंय तरी सातीर रावपाचें आनी खंय तरी असले हांकां सोमते त्या टायमार एलिमेंट्सांक हांकां सायडीक काडपाचें. काल तुम्ही जो प्रोटेस्ट केलेलो तेन्ना तुम्ही म्हटलेले हेतून खंयसर खंयचीच पार्टी इन्वॉल्व ना, आमी म्हापशेकार म्हणून हो प्रोटेस्ट करता. आयज तुम्ही ह्या प्रोटेस्टाक अटेंड जालेले आहा, हेजेर तुमचें मत कितें आसा आनी म्हापशेकारांक कितें मेसेज दिवंक सोदता? म्हापशेकारांक फक्त सांगपाक म्हापशेकार आमी सदांच एक्टीव आनी असले कामाक आमी कशें आसा स्टुडंट्स म्हणटकूच आमचे यूथ आमचे वांगडा आमी सदांच कितें आसा ते सगळे कोरिलेटेड आमचे कसले कार्य आसता ते तांकां घेवनूच आमी करता. आनी ह्या हितून कशें स्टुडंट्साक एक खंय तरी हे मदीं घुसले आनी स्टुडंट्साचे कशें आसा एट द एंड ह्या स्टुडंट हितून कोण मदीं येता तांकां सॉफ्ट कॉर्नर तेंच्यांनी घेतलो, तेंचो खंय तरी तांकां फुडें काडले भुरग्यांकी आनी तेंचे मिसयूज केल्ले अशें जालो. प्रोटेस्ट जालो, नीट एग्जाम बीन सगळें जालें, प्रोसिजर सगळो जाल्लो आसा. हांकां खंय तरी भडकोवन खंय तरी दिशाभूल करपाचो प्रयत्न असो केलो तेंच्यांनी. जो असो हेजे फुडें जावचो ना. आनी कित्याक आमचे स्टुडंट आमचे गोंयकार आमचे म्हापशेकार जर सगळे एक्टीव आसा आनी हेजे फुडें असली जावचें ना ही आमी गॅरंटी. तुमी काल जेन्ना प्रेस दिताना म्हटले की जी चली आसली ती म्हापसा खंय तरी रावता म्हणून नॉर्थ गोवान खंय तरी, तर अशें युथांक खातीर कितें मेसेज दिवंक सोदता? ना, ह्या हांकां आयज आमी पुलीस स्टेशनार ते जाप विचारपाक गेल्लेले. पुलिसेन आयज म्हाका दिसता खंय तरी त्या चलयेकूय आयडेंटिफाय केल्ले आसा. सांगपाचें म्हटल्यार ते गोंयकार न्हू चली आनी खंय तरी ते भायले चली खंय म्हाका दिसता आयज सुद्दां ते दिल्लीचो हांगा पणजे धरलो तो दिल्लीचो भुरगो. म्हाका दिसता आमचे गोंयकारपण आमी जेन्ना राखता म्हणटा आमी गोंयकार आमी, म्हाका दिसता खंयचोच गोंयकार असले हांकां सपोर्ट करना. आनी म्हाका हेजे फुडें सुद्दां म्हाका दिसता खंयचोच आमचो यूथ गोंयकार यूथ म्हाका दिसता खंयचो सपोर्ट करता. इवन भायले यूथ जे हांगासर येवन स्टडी करता तांकां रिक्वेस्ट आसा की असले हांकां बळी पडपाचें न्हू आनी असले हांकां एंटरटेनूय करपाचें न्हू. प्रोटेस्ट जर आसा ओके गव्हर्मेंट विरुद्ध एक कितें आसता ते प्रोटेस्ट करूंकूच जाय, नो डावट. एक दुसरी वेळ आसली हांगासर वचून लेटर दिवं येतातले, कितें हांगासर निवेदन दिवं येतातले, सो त्या हितून करपाचें. पण ह्या हितून खंय तरी तेंचो गैरवापर करून जो केल्लो आसा चुकीचो म्हाका दिसता हेजे फुडें जावचें ना अशें. या थँक्यू सर. तर तुमचें नांव कितें? अमय रवींद्रनाथ. या सर तुमी कितें सांगूंक सोदता ह्या टॉपिकाचेर? हांव सिद्धार्थ मांद्रेकर. हांवूय आयज ह्या प्रोटेस्टान म्हापशासून येयला. जशें काल आमी म्हापशा पुलीस स्टेशनाचेर निवेदन दिलें की ते चलयेक अरेस्ट करपाची म्हणून, कित्याक हो जो प्रोटेस्ट जालो आसा देशभर जो स्टुडंट्साचो इशू आनी नीट एग्जाम पेपर लिकाचो इशू आसा न्हू, तो खंय तरी शेणलो आनी हेतून जे देशाच्या घातक हेचेर कार्य करपी ज्यो संघटना आसात जे आमच्या देशाक घातक आसात तेंचो प्रोपगंडा वयर सरलो. हितून ते उमर खालिदाक रिलीज कर, शार्जिलाक रिलीज कर, जे 2020च्यान डिटेन्ड आसा तेंचे सुप्रीम कोर्टान सुद्दां बेल रिजेक्ट केल्ले आसा प्रत्येक वेळी जेन्ना तेंच्यांनी बेलाक एप्लाय केल्ले आसा. सो हे सगळे जे चल्लां ते खंय तरी कोण तरी आपलो जो आमच्या देशाच्या विरुद्ध जे कटकारस्थान करता पळय तेंचो एजेंडा आमच्या ह्या स्टुडंट्साच्या प्रोटेस्टान भितर घालपाचो प्रयत्न जाला. या थँक्यू सर.